जावन भावा ताये कोटान समल्या सोम्या तुझे बोंगी तुझे तान पोशे जावन बरोन पराक्लितान परगडतेल्या तुझी दिरवे तुवें आमकां वेंसलाय इस्मोडन आपयलाय दैवीक जिवान भरलाय भावार्थान एक घोटायलाय काळजा मोरान एक जावन भावार्था एक घोटान समल्या सोम्या तुझे भोंवती तुझे तन पोशे जावन बरोन पारक्लितान परगडतेल्या तुझी दिरवी. हे मिसाचें बलिदान फिरगस लोकाच्या इराद्यापासून आमी भेटयता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीं आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाचनो एका कुटुंबाच्या स्पिरितान सोमियाच्या जेवणांत वांटेली जावंक आमी ह्या वेदी भोंवती सांगाता जमल्या. आयची देवस्तुती आमकां देवातय आनी पेल्यातय आसची जबाबदारी बऱ्यान पाळ क्रिस्ताचे सहवावराडी जावंक उलो दिता. सांगातास आज आमी आंतरराष्ट्रीय मिसावाचो आयतार आचरण करता. आज पवित्र सभा हर एका कथोलिकाक मिसावा पासोत मागोंक आनी त्या पासोत वावरोंक उलो दिता. ह्या आधुनीक काळार आमचे क्रिस्ती जिवीत जेजूक साक्ष जावचें एक खऱ्या मिशनरी तसलें जावच्याक त्या स्त्रियेक देवाचो आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया. मिसाचें बलिदान फावो ते परी भेटोवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. संगत आमी म्हणया. हांव पातकी सरपदवेदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां गेल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदांच संख्वार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट क्रिस्ता काकुळट क्रिस्ता काकुळट सोमिया काकुळट सोमिया महिमा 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 देवा सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सरपदवेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या तोर वैभवापासून आमी तुका वाकणता. सोमिया जेजू क्रिस्ता
बापाच्या एकल्यास पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तो संसाराचे पाप काढतात आमची काकूट कर आमची काकूट कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रत्म्या सांगती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया महिमेवंग देवा सर्पद्वेदार बापा सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी साखरे करूंक आमकां फावो कर हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा पयले वचप इजाइया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वचप सिरुसा मुखार राष्ट्रा कल्ती करूंक तांच्या रायाची शास्त्रां काडून घेवंक ताचे मुखार दारां उगडूंक आनी अशें दरवटेन दापून उराणा जावं सरीसपरांत ताचो हात घट धरला तो आपल्या अभिशिक्तांक सिरुसाक सरीसपर अशें म्हणटा म्हज्या सेवका जाकोबा खातीर म्हज्या विंचून काडलेल्या इस्रायेला खातीर हांवें तुका तुज्या नांवान उलो मारला तूं म्हाका वळखनाय तरी हांवें तुका एका मनाचें नांव दिलां हांव सरीसपर दुसरो कोणूच ना म्हजे शिवाय दुसरो कोणूच देव ना म्हजे शिवाय दुसरो कोणूच ना म्हूण उदेंतीन तावन आसतना ते पर्यंत सगळ्या मनशाक कळी जावच्याक तुका म्हजी वळख ना जाल्यारय हांवें तुका शास्त्रां दिवन आयतो केला हांव सरीसपर दुसरो कोणूच ना देवाचें उतर हें पृथ्वी आणि महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया पृथ्वी आणि महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया सर्वेस्पराक एक नवे गीत गाया भूनिवास्यानो सर्वेस्परा सद्गीता गाया जनांगामध्ये ताची महिमा प्रगट करा सरपरसान ताची विस्मिता कळया पृथ्वी आणि महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया सर्वेस्पर करो स्वर्तो सरस्तुती फावो सालो सर देवा मध्ये तो बियसय सालो जनांग सो देव फकत बोंबी पृथ्वी आणि महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया
देवाक नमस्कार करा. पदवी आणि महिमा सर्वेस्पराची म्हणून हरसिया. ताच्या नावाक फावो त्या गौरवान मान बागया. काणिको घेवन ताच्या आंगणान भितर सरा. पदवी आणि महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया. तुम्ही भूनिवास्यानो ताचे उजेड तरतरून रावा. सर्वेस्पोर एकलोच राजा म्हणून राष्ट्रांक गाजोवन सांगा. सौर परसांची न्याय नीती तो सर्ती करतलो. पदवी आणि महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया. पदवी आणि महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया. सांत पावलान तेसोलिनिकाऱ्यांक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें आरंभ. पावलान सिल्वानान आनी तिमोथीन देवा आमच्या बापा आनी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या थंय तेसोलिनिकांक आशिल्लें पवित्र सभेक बरोवचे कृपा आनी शांती तुमकां. तुमचे सोमेस्त पासत सदांच आमी देवाक अर्गां दिता आनी आमच्या मोगांनी कळना नासतना तुमचो उगडास काडटा. तुमचो भावार्थ तुमी कार्यान दाखोवची रीत मोगान बरोवन आमी काडटा ती वावंट आनी आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताचेर आमी दवरलेलो तीर बरोवचो हें सगळें आमच्या देवा आनी बापा हुजीर आमी सदांच उडासा हाडटा. भावा भयणींनो, तुमी देवाक मोगाची ताणें तुमकां विंचल्यांत म्हणून आमी जाणाव. कित्याक आमी तुमकां सुवार्ता प्रगट केल्ली फकत उतरांनी न्ही मात्र न्ही बागार सक्तेन, म्हणजे पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी आमकांच लाभलेल्या दृढ कात्रेन. तुमच्याच आदायेक तुमी तुमचे मदें कशें जियेतल्या म्हणून आमी जाणात. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तवळू फारीजेव फाटीं गेले आनी जेजूक ताच्या सुत्रांनी संपणावंक तांणी एक मतलाब केलो. अशें आपल्या शिसांगतांनी हेरोदीच्या पक्षवादी संगता जेजू सरशीं धाडले. ते येवन म्हणाले, मेस्त्री, तूं सत्वादी म्हण आमी जाणाव. सता प्रमाणे देवाची वाट शिकयतना तूं कोणीय मनशांची पर्वा करिनाय. कित्याक मनशाच्या तोंडा पुरतें उलोवंक तूं जाणाय. तर
तुका कशें दिसता सांग आमकां. रोमाच्या चक्रवर्ती कामे दिवचो तिरवो आमच्या कायद्याक सोमाकी विरोध. जेजुसांचो घात जाणा आसून म्हणालो, कापाटियानो, कित्या तुमी म्हाका पास मांडूंक सोदतात? तिरव्याचे एक नाणें म्हाका दाखया पळया. तांणी एक नाणें ताच्या हातांत दिलें. कोणाचें हें रुपणें आनी कोणाची ही लिपी? विसारी जेजू तांचे लागीं. चक्रवर्तीची म्हणून तांणी जाप दिली. जेजू तांकां म्हणालो, तर चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया आनी देवाचें देवाक दिया. देवाचें उतर ये. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, देवाचें देवाक दिया, चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया. आमच्या सगळ्या मंगळुरी पवीस सभे विशांत आमी चिंतूंक गेले हांव तर फाटल्या सुमार 85 वर्सांत विशेष रितीची बदलावण आमच्या मंगळूर पवीस सभेत आमकां पळोवंक मेळटा. सुमार 15व्या-16व्या शतमानांत आमी पळयलें तर इतली कातोलीक कुटुंबां, इतली प्रगती अभिवृद्धी आमच्या मंगळूर दियेसेजीची नातिल्ली. आमी ल्हान आसतना आमी जायते आमच्या मंगळूर दियेसेजे विशयान पळयलां, आयकलां. आनी आज मोगाच्या भाव भयणो भावार्थ विस्तारला. भावार्थ पटल्यान आमच्या फिरगजेची परिस्थिती बदलल्या, अभिवृद्धी जाल्या. एका काळार मिसांव दियेसेजी म्हूण आसली आमची, आज मिसांव वावर करतल्या पासत आनी सांगतस आदी मिसांव करूंक हांगासर आयिल्ले याजक आतां आमच्या गांवांतल्यान दुसऱ्या गांवाक मिसांव वावर करूंक फुडें सरल्यात. मात्र न्ही, हे मिसांव करनासात. फकत 100 वर्सां फाटीं गेले हांव तर एक मिशनरी याजक हांगासर आयिल्लो आनी आमी जाणाव. आनी ताच्या भावार्थाक लागून आज इतली प्रगती मोगाच्या भाव भयणो आमच्या ह्याच परिसरांत घडल्या आनी जाल्या. इतली बदलावण जावंक मोगाच्या भाव भयणीनो हाच्या फाटल्यान जायतो वावर आसा, जायत्याचे मागणे आसा, जायत्याचो त्याग आसा. आनी असो प्रतिफळ जावन आज आमी उसल्या रितीची प्रगती आमच्या गांवांत पळयता. आमच्याच माय फिरगजेन आज आमी देखता. आज मिसांव आयतार आनी मिसांव आयतार म्हणटा आसतना मोगाच्या भाव भयणो आमकां कळीत आसलेल्या प्रमाणे 4 रितींनी आमी मिसांव वावर करूंक पवित्र सभा आमकां उलो दिता. पयलें, बाय आ लायफ एग्जाम्पल. आमच्या जिणये रिती मुखांत्र आमी क्रिस्ताचे साक्षी जावंक जाय. पापा फ्रांसीस म्हणटा आमी खाकुळतीची साक्षी जावंक जाय. कित्याक सोमयान खाकुळ दाखयल्या त्याच भाशेन आमी हर एकल्यांनी खाकुळतीचे साक्षी जावंक आमकां आपोवणें दिलां. लायफ एग्जाम्पल म्हळ्यार आमचें कुटुंबा जिवीत, आमचें सामाजीक जिवीत, आमच्या वावरास्थळाचें जिवीत. आनी ह्या जाग्यार आमी बरें करतना, ह्या जाग्यार आमी न्यायनितीन चलतना आनी आमच्या कुटुंबांत आमी समाधानान जियोन पेल्याक एक बरी देख दितना द बेस्ट मिशन वर्क आमी करूंक शकता. कित्याक आमचें कुटाम जावं पावलें एक मिशनरी कुटाम. हें पयिल्लें पविस्नान घेतलेल्या हर एकल्याक आसचें एक वर्तें मिसांव. आनी हें आमी हर एकल्यांनी जारी करूंक आसा. आनी हाच्या फाटल्यान आमच्या मालगड्यांतल्यान आजून पर्यंत आमी आमचें कुटाम मोगान सांबाळटा आनी ताचे बराबर न्याय नितीकाल आमी जियेता. दुसरें मोगाच्या भाव भयणो, बाय प्रेयर, मागणें करच्या मुखान आमी हर एका आयतारा मिसांव वावरा खातीर मागता. जंय मिसांव वावर जाता त्या मिशनरी पासत, त्या जाग्या पासत आमी कुटुंबांत जावं, आमच्या मागण्यांत जावं, मिसाच्या बलिदाना वेळार जावं आमी विशेष रितीन मागणें भेटयता.
जायते कडेन मालगड्याच्या घरा कोबेंतांनी मिसा वावरा खातीर मागतात, कित्याक सोमयाचो वो वावर वसात सगळ्या परजांक म्हजे शिस्त करा, बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी पवित्र स्नान दिया म्हणून सोमयान उलो दिल्लो आसा. वो वावर करूंक आमकां घटाय जाय, बोळ जाय, सकत जाय, धैर्य जाय. आनी जी व्यक्ती कोण हांगासर फुडें गेल्यान तांचे पासून आमी मागणें भेटयता. तिसऱ्यान मोगाच्या भाव भयणीनो, मिसांव वावर करूंक आमीच फुडें वेता, एक मिशनरी जावन आमचो मायगांव सोडता आनी दुसऱ्या गांवाक एक मिशनरी जावन वेता. मिशनरी म्हणटा आसतना फकत ह्या जागांक धर्मिकांक मात्र न्ही, आज पवित्र सभेंत जायते लायक बावार्थी आसात. कॅटेकिस्ट जावन बावार्थ शिकोवंक जायत्या गांवांनी मोगाच्या भाव भयणो लायक बावार्थी मिसांव वावर करन आसात. देवाचे उतर ते दिवन आसात आनी ह्या मुखांतर वो वावर एक मिशनरी जावन ती घेतात. चवथे आनी निमाणें आर्थीक कुमोक दिवची. आनी आज मोगाच्या भाव भयण आमी आयतार संभ्रमता मिसांव वावरू आनी मिसांव आयतार आमी आर्थीक कुमोक दिवन दान धर्म करचे मुखांतर मिसांव वावराक आमचो सांगात, आमचो सहकार आमी बसयता. आनी आयच्या दिसा प्रत्येक रितीन ही देवस्तुती आमी आचरण करता आसतना सोमयाची उतरां आमी आयकली. देवाचे देवाक दिया, चक्रवर्तीचे चक्रवर्तीक दिया, असो खरो अर्थ मोगाच्या भाव भयणो आज आमी समजूंक प्रयत्न करया. आयच्या पयल्या वचपाक आमी गेल्या तर बोवा पुरबायचे लिसांव थंयसर आमकां दिल्लें आसा. आयच्या पयल्या वचपाचें बॅकग्रावंड कितें जावन आसा. सायरस रायान इस्रायल परजेक बाबिलोनाच्या बंदडेतावन सुटका मेळोवन तांच्या मायगांवाक वसाशें केलें. सायरस राय पर्शियाचो एक कितें म्हणटा आमी भावार्थी न्हय, अन्य जातीचो जुदेव न्हय. पूण विशेश कितें गे म्हळ्यार देव हांगासर एक विशिश्टता दाखोवन दिता. ह्या अन्य जातीच्या रायाकी उबारलो, अभिषिक्त केल्लो देवान आनी ताका झुजांत जैत दिल्लें देवान. ताचो हात बाबिलोनाच्या राया मुखार झुजोवंक घट्ट केल्लो देवान. देव एकलोच, ताच्या विने दुसरो देव ना. आनी होच देव आमकां सांबाळटा म्हणून आयचे पयल्या वसाप आमकां म्हणटा. असो अर्थ कितें मोगाच्या भाव भयणो. आमच्या समाजेन आमच्या गांवांतय अन्य जातीचे अधिकार चलयतात, तर तांकां तिरस्कार करचो गी ना. आज आमचो गांव चलयतात ते अधिकारी आसात, आमच्या गांवांत स्थळीय मट्टार अधिकारी आसा जाल्यार हर एकल्याक देवान विंचून काडले, हर एकल्याक देवान अभिषिक्त केला. देखून हर एकल्याक मान आमी हर एकल्यानी दिवंका. आनी ताचे बराबर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, अन्य जनाच्या अधिकाऱ्या मुखांतरी देव आपली योजना पोंताक पावयता म्हणलें आयच्या पयल्या वसाप आमकां दाखोवन दिता. देव कोणाक विंचा, कशें विंता आनी कशें ताचें मिसांव ताची योजना जारयेक हाडटा तें आमी नेनाव. देखून आयच्या पयल्या वसाप म्हणटा देव फकत बावार्थ्यांक मात्र न्ही, अन्य जातीच्या विंचून काडून अभिषिक्त करता आनी ताचें मिसांव पोंताक पावोवंक तो मुखार वेता. हें आयचें पयल्या वसाप मोगाच्या भाव भयणीनो. आयच्या दुसऱ्या वचपाक गेल्या जाल्यार सांव पावलो बोवा पुरबायच्या उतरांनी कितें म्हणटा की म्हळ्यार भावार्थ आमचो करण्यांनी आमी दाखोवंक जाय. उतरांनी मात्र न्ही, करण्यांनी वो भावार्थ आमी जियोंक जाय. करण्यांनी वो भावार्थ आमी आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमी दाखोवन दिवंक जाय. तवळ मात्र आमी सोमयाक मेसवतेल्या जें कितें आज हांवें पयलें सांगलें आमचें लायफ एग्जाम्पल जिनी रिती मुखांतर आमी मिशनरी जावंक आपोवणें दिल्लें तेंच सांव पावलो स्पश्ट उतरांनी म्हणटा आमचो भावार्थ करण्यांनी दिसोन येवं. आयच्या सुवातेक येताना मोगाच्या भाव भयणो, जेजून कित्याक चक्रवर्तीचे चक्रवर्तीक दिया, देवाचे देवाक दिया म्हणे. ताच्या पयलें आमी आयकलें जेजूक सांपडोवन घालच्या इराद्यान हे फारीजेव सांगाता मेळ्ळे. कोणाक सांगाता सांगाता मेळ्ळे पळया. जेजूच्या काळार 3 तरांची राजकीय पार्टी आसल्यो, पॉलिटिकल पावर जेजूच्या टायमार. पयली जावन आसली झिलट्स म्हणटा आमी. हांचें काम कितें आसलें, आमकां रोमांतावन सुटका जाय, आमकां लोकल लिडर्स जायचे. रोमान येवन आमकां कितें अधिकार चलोवचो, तांणी कितें हांगा राज्याधिपत्य चलोवचें,
आमकां आमच्याच गांवचे राय जाय म्हूण झुजोन आशिल्ले पंगडच झेलट्स. दुसरो राजकीय पंगड आशिल्लो आयच्या वाचपांत आमी आयकलें हेरोदियस पक्षवादी वा हेरोदियन्स म्हणटा आमी, हेरोदीच्या पक्षाचे. हांचें काम कितें? हे मनीस रोमाच्या सरकाराक पाठिंबो दिताले, सहकार दिताले. आजकाल पळय आमच्या गांवांत कोलिशन गव्हर्मेंट म्हणटा सांगता मेळचे. कोण सरकार चलयता आमचो तुमकां सहकार आसा, आमी आसा तुमचे सांगता म्हूण. तशें हे हेरोदियन्स पक्षाचे रोमाच्या चक्रवर्तीक आमी आसा तुमचे सांगता म्हणून हांगाचे मनीस, इस्रायलाचे मनीस तांकां सपोर्ट करताले. लोकल लिडर्सां सपोर्ट करनातले. वा झिलट्स म्हणून हांवें कोणें सांगलें तांकां विरोध ते जावन आसले. आनी तिसरो पंगड म्हाका भाव भयणो फारिजेवांचो पंगड. फारिजेवांचो पंगड कितें म्हणटालो? अन्य जातीच्या रोमी सरकाराक आमी सहकार दिवं सोगी नाका गी म्हणलें घुसपडोन आसलेले ग्रूप. अशें 3 राजकीय पार्टी मोगाच्या भाव भयणो आमी पळयतना आज कितें जालें? हे फारिजेव हेरोदियन्स पंगडाक मेळटात आनी तिरवो दिजेगी नाका गे म्हणलें सवाल विचारतात. तिरवो दिजे म्हळ्यार कितें जायत? जेजून आतां चक्रवर्तीक तिरवो दिया इतलें मात्र म्हणून रावयलें तर कितें जातें? जेजू ह्या झिलट्स म्हणून कितें म्हणटा तांचो आनी सांगतस फारिजेवांक विरोध जावन वेतो. इशिल्यान हेरोदियन्स पंगडाक खुशी जायत. तिरवो दिनाये चक्रवर्तीक म्हूण जेजून सांगलें तर कितें जायत? इशीन हेरोदियन्स पार्टीच्या विरोध जेजू रावतलो. तिसल्यान रोमाचे आनीकी चड मोगाच्या भाव भयणो विरोधी जातले. दोळसो जेजू रोमाक विरोधी म्हूण आसलो, आतां चडीत वाट्यान रोमाच्या अधिपत्या विरोध जेजू आसा म्हूण तांकां कळटलें. अशें आनीकी चड रिफ्ट म्हणटा आमी, आनीकी चड घुसपड थंयसर उदेवचो संभव आसलो. पूण जेजू कितें म्हणटा? कापाट्यानो नाणें म्हाका दिया. देवाचे देवाक दिया, चक्रवर्तीचे चक्रवर्तीक दिया. नेक्स्ट सवाल विचारूं तांकां जावंक ना. कित्याक गे म्हळ्यार आमी संवसारांत आसां. संवसारांत आसतना संवसाराची रिती रिवाज्यो नियमां कितें आसात त्यो आमी पाळूंक आसा. आमी तिरवो दिना म्हणून सांगूंक जायना. आमी कितें हर एका नागरिकांनी आमी ह्या संवसारांत आसां जाल्यार सरकाराच्या कानुनाकाल आमी हर एकली आसां. देखून सरकाराच्या कानुनाक आमी मान दिवंक आसा. ताचे बराबर कितें आमी सरकार ह्या देशाची अभिवृद्धी आसा ताचे खातीर आमी दिवंक आसा तें आमी थंय दिवंक आसा. ताचे बराबर जेजू म्हणटा देवाचें देवाक दिया. कित्याक आमकां रचलें देवान, आमकां विंचून काडलें देवान, कितें आमच्या लागीं आसा तें सक्कट दिल्लें देवान. देखून देवाकी दिया म्हणजे देवाच्या वावराकी मिसावाकी आमी हर एकल्यानी आदार दिवंक कुमो करूंक आसा म्हणलें स्पश्ट चित्रण मोगाच्या भाव भयणो जेजू आज दिता. ह्या मिसां वयतरा आमी ही देवस्तुती संभ्रमतना आमकांय थोडे पटी दुबाव आसा. गेल्या त्या वर्सा थोड्यांनी पत्रांनी बरयलेलें आसा मिसावा खातीर आमी कित्याक दिजे, कित्याक दुडवा कुमोक दिजे. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आमचें इल्लें जिवीत इल्ल्या वर्सां फाटीं वेलें तर आमची परिस्थिती कशी आसली, कितें बरेंपण अभिवृद्धी हांगासर आसली आमी जाणाव. व्हडली अभिवृद्धी आमचे थंय नातली. भावार्थान मात्र न्ही, शैक्षणीक क्षेत्रांत हेर अभिवृद्धी क्षेत्रांत आमी कांयच नातले हांव. पण आज आमी ह्या स्थितीकेन पावले हांव जाल्यार साबार आनी उदार मनान कुमोक दिल्ली भावार्थ्यांनी ह्यात सोम्याच्या उल्याक पाळो दिवन आनी ताच्या उदार मनाक लागून आज मोगाच्या भाव भयणो हांगासर आर्थीक कुमोक आयली आनी आमची प्रगती जाली. आज आमकां देवान बेसावून दिला. आनीकी साहित्य कडेन सोम्याचें उतर पावोवंक ना. आनीकी साहित्य कडेन मोगाच्या प्रत्येक दोन आफ्रिका गांवांत अभिवृद्धी आणखी जावना. नाही फकत भावार्थाची हांवें म्हणची हेर क्षेत्रांत ती बिलकुल अभिवृद्धी व्हडल्या मट्टार जावंक ना. पूण आज पवित्र सभा आमकां आपोवणें दिता असल्या दुबळ्या गांवाक नाही फकत भावार्थ विस्ताराचो वावर ताचे बराबर हेर रितींनी अभिवृद्धी आपणायचे तर आमी हर एकल्यानी देवान आमकां कितें दिलां तांतलें इल्लेशें आमी उदार मनान ह्या मिसा वावराक कुमो करूंक आयची वचपां आमकां आपोवणें दितना मोगाच्या भावान बुडास्तोरया आमकां आसा एकच देव, ताचे बगा दुसरो देव ना. दुसरे लिसा आवाज आमकां आसा कितें
राजकीय फाटती म्हणल्यो आसात त्या व्यक्तीक देवानच विसरून काडला, देवानच तांकां अभिषिक्त केला. आमी तांकां मान दिवंक आसा आनी सरकार कितें थारायता ते नितिकाल विरोध वेता जाल्यार आमी झुजोवंक आसा. पूण नितिकाल आसा जाल्यार आमी ताका पाठिंबो दिवंक आसा आनी ताचे बराबर कितें आमी तिरुवबांचे आनी कितें म्हणटा ते आमी दिवंक आसा. आनी निमाणे आमी देवाची भुरगीं भावार्थ विस्तारांचें काम पवित्र जोडलेलें आमकां हर एकल्याक आसता. आमी उदार मनान दुडवा कुमोक दिवं सोमयाचो हो वावर आनीकी मुखार सुन वचोंक प्रगती आमच्या पवित्र सभेन जावं आनी भावार्थ विस्तारांच्या ह्या कामान आमी ल्हानसो हात आमचो दिवं. स्वादी काणीक हे कितें सांपोल म्हणटा, तुमी दिल्ली ल्हानशी काणीक एक स्वादी काणीक म्हज्या मिसा वावराक पावली म्हणले. मोगाच्या भाव भयणो असल एक मनोभाव आमचे ते रुता करूंक आयची देवस्तुती आमकां आपयतना त्या प्रमाणे जियोंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी कृपा मागया. आमेन. उबी रावया. आमचो भावार्थ आमी उसारया. सत्मगदान देवाक, सर्पद्वेदरा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या सुपुताक आमच्या सोमया जो पवित्र आत्म्यारी गर्भे सुमोलो अंकुआर मरियेतान जल्मलो पॉन्स ब्लड आनी कस सोसले ताका कुर्सार जोडलो आनी ताका निके पिलो. तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. सोडलो सर्पद्वेदार देवा बापाच्या उज्याक बसला. थंय दान जिवेनी मेल्ल्यांची मनसुबे करूंक येतलो. सत्मंता पवित्र आत्म्या कतली पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकाचें बक्षणे कुडेचें जिवानपण सासणाचें जिवीत. आमेन. देव आमचो मोगाळ बाप, आमी ताची भुरगीं आनी ह्या संवसारांत आमी जियेतना ताच्या भुरग्यां परी आमी हर एक दीस जियोंक कृपा आतां मागया. सर्गीच्या बापा पवित्र सभेचे मुखेली जावन आसच्या आमच्या पापा फ्रांसिसान सर बिस्पांनी याजकांनी आनी धार्मिकांनी क्रिस्ताचे 6 वावराडी जावन वावुरतना तांचे तब्यान दिल्ले परजेची बऱ्या गोळ्या परी जतन घेवन सुवार्थेक साक्ष जावंक तांकां आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या राजकीय मुखेली आनी सरकारी अधिकाऱ्यांनी सेवेच्या मनोभावान सर लोकांक न्यायनितीचे आडळतें दिवंक तांकां तुजे कृपेन बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबाच्या वडिलांनी तांच्या हाताखाल आसलेल्यांक मोगान पळोवंक आनी तांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक क्रिस्ताचो मिसावाचो स्पिरीट तांचे थंय रुता कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. कोरोना तशेंच हेर पिडेच्या आकंतांत कंगल जाल्ल्या सगळ्या संवसाराक काकूळट आनी बुजावण लाभय. ह्या वरवीं काम नासतना कश्टांच्या सर लोकांक तुजें बेसांव दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सगळ्या संवसारार आज मिसांव आयतार आचरण करतना मिसांव गांवांनी दुबळ्या धाकट्यांक आनी निर्गतिकांक जिवितांत उजवाड फांकोवंक वावुरच्या सर क्रिस्ती मिशनरीन तूं राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमची कास्की त्या सवा देवा सुमा दवरया. बहु दयाळा बापा, तुझे समोर दवरली मागणी दयेन तूं स्वीकार कर. ह्या मिसाच्या बलिदानांत अजीर जाल्ले आमकां सुमेस्तांक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी सक्तेन बर. आमी हर एकल्यानी आमच्या घरांत आमच्या जिणये मुखांत बरें मिसांव वावर करूंक आनी आज मिसांव वावर करता आसतना मिसांव वावर करतल्या बसत आमी हर एक दीस मागोवंक आनी आमची उदार मनाची काणीक दिवन ह्या मिसा वावराक आमचो सहकार बसावंक आमकां तुजी कृपा दी. बरी भलायकी दिवन आमकां तूं सांबाळ. आमची कुटुंबां, आमचो वावर आनी आमचे दिसपडटी जिणी तुज्या बेसावान आशिर्वादांनी बर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. काढून सौम्या आम्ही वेदीसशी जमल्या आमकां समी जेजू संगी धन्या तुका समर्पिता. गोवा हुंडो दाका सोर
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानतत असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नखे पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमच्या हातांनी घाल्याय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेल्या ह्या पवित्र गुठा वरवीं आमचें मोण पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातै उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदराणी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आपल्या पास्काच्या गुटा वरवीं अजापाचे अजाप ताणें केले. पातकांतली आनी मरणांतली सोडून आमकां वो व्हरतो मान फावो केलो. वेंचून काडलेली कुळी याजकी रासकूळ पवित्र राष्ट्र आनी तुजी काशा परजा आमी जावंक पावल्या. सर्व थंय आतां आमी तुजी कर्तृत्वां परगट करता. कित्या काळोखांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडांत तुवें आमकां आपयल्याय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ऊन सर्गी तुका जय. ऊन सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. ऊन सर्गी तुका जय. ऊन सर्गी तुका जय. असल्या दिनवाशी काळजान भोव दयाळ बापा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं आमी तुजे मुखार येता. बलिदान करूंक आमी ही देणी हाडल्यान तीन तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. तुजे कातोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता. तिका तूं राख आनी सलय. अख्खे पृथ्वीचे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तेच परी आमी ती भेटयता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पासत, पीटर पाऊल आमच्या गवळी बापा पासत आनी धर्मदूतांनी परगटलेलो तस्सो खरो भावार्थ सांबाळतेल्या आनी शिकयतल्या पासत. सर्वेस्परा तुज्या साकरा आनी साकरणे खातीर आमची मागणी आयक. तुजे बेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आम्हा सुमेस्तांची दया कर. आमचो भावार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय. सासनाच्या जिबे आनी खऱ्या देवा
तुका वाकणूक हे बलिदान आमी भेटयता आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आमा सुमेस्तांक लाभच्याक ते आमी समर्पिता. अख्खे पवित्र सभेच्या एकवटांत आमी जेजू क्रिस्ताचे आमच्या सोमिया आनी देवाचे सदांच आंखवार माये मरयेक भक्तीन वंदिता. तेच परी तिच्या पतीक भाग्यवंत जुसे तशेंच भाग्यवंत पेद्रो आनी पावलो आनी आंद्रे ह्या तुज्या धर्मदुतांक आनी रक्त साक्षांक आनी सोमेस तुज्या भाग्यवंताक आमी वंदिता. तांच्या पुण्य आनी मागण्याच्या दरम्यान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा, तुज्या मणियरांची आनी सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे. ह्या जिवितांत तुजी सवस्त काय आमकां दी. सासणाचे ख्यास्तींतले आमकां निवाद आनी तुवें विसून काडलेल्या मदें दयेन आमकां घे. सर्वेस्परा, ह्या देण्याचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे. ती खरेपणी अत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोंसच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सरपदवेदारा बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो, तुमी सुमेस्त घेयात आनी गायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें आपल्या पवित्र हातांनी खाल्स घेतली, तुका अणोब्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, फातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासून आनी सुमेस्त मनशा पासून तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta so good purgatoria. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता, तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगडता. तुझ्या येण्यात सोम्या जेजू आम्ही बापा, आमी तुजे मणियरी आनी तुजी परजा तुज्या पुता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणासो पुण्या जिबांतपणासो आनी सर्गार चडण्यासो भक्तीपणी उडास करता. आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली महिमे वोन देवा आमी तुका समर्पिता. ही निर्मळ पवित्र आनी संपूर्ण बली हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दयाल दिश्ट घाल. तुज्या नितीवोन साकरा आबेलाची देणी बावडतेंच्या बापा अब्रामाचो यज्ञ आनी तुज्या याजका मेल्कीसेदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली. तेच परी हें बलिदान तुका मानो. सरपदवेदार बापा, तुजो दूत हें बलिदान सर्गार तुजे मुखार व्हरो म्हूण आमी कालतेपणी मागता. अशें ह्या वेदी वयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी भर. सर्वेस्परा, आमच्या मेल्ल्यांची खाकुळट कर. बावडताची मोर आसून ती आमच्या आदी गेल्यात आनी विशवांत आसात. तांकां आनी क्रिस्ता ते मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड सुख आनी शांती मेळो. आनी आमा पतक्यांक तुज्या गणीत काकुळटीचेर विश्वास दवरतेल्यांक कितें फावो तें पळय नाका, पूण आमची पतकां मोगोस आनी जुवांव स्तेपन मातियस बार्नबस ह्या तुज्या दंदुतांच्या आनी रक्त साक्षांच्या भाग्यवंत पिटर क्लेवर आमच्या शरोतीच्या आनी सोमेस तुज्या भक्तांच्या जम्यांक आमकां एकठांय कर. क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं ताचे उदेशी तूं सर्वेस्परा ह्यो सर बऱ्यो वस्तू रचून पवित्र करताय, जिवान आनी आशिर्वादान भरताय आनी आमकां वांटून दिताय.
त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घबन सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज्य येवं तुझी कशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पण वायटांतली आमकां निवा सर्वेस्परा सर्वायटांतली विघ्नांतली पिडेशिडेंतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान समस्त काय आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शरत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं मोगा सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांक ती सर्व सुभागी सुमिया तुमच्या भितरच्या म्हाका पवना पण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली आत्मीक कुमगाराचे विधान मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान कोरोसो आजीर आसाय म्हूण हांव पातयेतां हांव सर्वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां जेजू हे घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता जेजू तुजे तावन केदींकच हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडिनाका आमेन सोम्या तुका अर्गां दिता उपकार तुजो बावुडता दर्या तुका नावडता काळजा मनांत दिनवासता सर्वेस्परामच्या बापा
या सर्गींच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुझ्या जीवन आणि मोगान आमी वाडशें कर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविता गरजेचो आदार आणि सर्गींच्या गुटांची अदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळो म्हूण मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आणि सरपदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वसोणेयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार मोरी क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सरशी येता विघ्न अनवारां सुखा दुखां माय तुजो आदार मागता विघ्न अनवारां सुखा दुखां माय तुजो आदार मागता मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी मोलो मारता माये आमी तुझी भुरगी मोगाळ पुता सोवे अवकार मरे आशीर्वाद दीव आमकां बघेन तुमचे कृपेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.